मोगाळ भाव भयणीनो, हांव देवाचें मिसांव हो विशय आयज आमी नियाळटना म्हाका एके वस्तोरेचो उगडास आयलो. ही वस्तोरी जाणटी जाल्ली, पूण सकाळ फुडें मिसाक येवंक आनी मिसाक येवल्या उपरांत ती भितर वेताली सांक्रिस्तीन आनी सान घेताली आनी आल्तार आसा थंय आनी मुखावयलो भाग सदांच नितळ करताली. जरी तर फुलां बावल्यांत तांकां उदक ना, उदक घालताली आनी हे भाशेन ती ह्या देवाच्या घराची सेवा करताली. हांवें तिका विचारलें, जाणटी पिरायेर तूं आसा, सकाळ फुडें कित्याक येवन सान मारता तूं आनी कित्याक म्हूण तुज्या हे जाणटे पिरायेर जिवाक त्रास करता? आनी तिणें म्हाका असो जबाब दिलो, हांव जाणटी जाल्यार जायत, म्हज्यान आतां व्हडल्यो वस्तू करूंक जायनात, पूण हांव सकाळ फुडें उठ्ठां, मिसाक येता आनी देखून म्हाका जाय मुखावेलो भाग जो आसा तो नितळ करूंक. केन्नाय कोयर दिसती पडटा आनी देखून हांव सारून मारता, नितळ करता. फुलांच्या वाजांक उदक जाय जाल्यार उदक घालता, फुलां मेल्ल्यांत तीं काडटा आनी हे भाशेन म्हजे लागीं कितें घडटा तें हांव करतां. म्हजे लागीं आयज व्हडल्यो वस्तू करूंक जायनात, पूण ह्या साद्या वस्तूंनी ह्यो करून हांव एके भाशेन म्हाका पवित्र सभेन जें मिसांव आसा तें हांव फुडें व्हरतां. अशें हे वस्तोरेन, जाणटे वस्तोरेन म्हाका सांगलें. भाव भयणीनो, जाणटे पिरायेर पावलोली, पूण तरी आसतना ही उमेद म्हज्या जिवितांत हांव पवित्र सभेची वांगडी, म्हाका देवाचें मिसांव आसा, बावतिस्मा वरवीं म्हाका मेळ्ळां. हें मिसांव हांव कशेय भाशेन म्हजे लागीं घडटा ते भाशेन हांव फुडें व्हरूंक वावुरताली. हें तिचें धोरण. आनी हाका लागून साद्या वस्तू वरवीं आपल्या लागीं घडटा ते भाशेन हे वस्तोरेन हें आपणाचें काम हो मिसांव फुडें व्हरूंक आनी ह्या वरवीं पवित्र सभेक जेजूचे आदार सहकार दिवंक ती फुडें सरली. आनी ह्या वरवीं आपणा उदेशी जें करूंक जाता तें करून आपल्या जिवितांतल्यान जेजूचे सोडवणेचो वावर हे ल्हान भाशेन, हे ल्हान तिचे वागणुके वरवीं ती फुडें व्हरूंक तोखूस घेताली. भाव भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचेर तर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता, पयल्या वाचपान आमी मानोवा आनी ताचे पत्नीची खबर आयकल्या. जाणटे पिरायेर पावलोली, पूण ह्या जाणटे पिरायेर देव तांकां देवाची येवजण जाता तांकां भुरगें दिवंक. आनी हो भुरगो सॅमसन जल्मता. देवाची केरीत येवजण, देवाचें केरीत मिसांव ह्या घोव बायलेक आनी उपरांत जल्मल्ल्या तांच्या पुताक. आनी ती आपल्याक देवान दिल्लें मिसांव ओळखून घेतात आनी आपल्या जिवितांत शार्ती पावोवंक ती वावुरतात. शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जाकारियासाची आनी तशें एलिझाबेथ हांची खबर. जाणटे पिरायेर तीं पावल्यान, पूण जाणटे पिरायेर पावल्या उपरांत लेगीत देव केरीत भाशेन आपली येवजण तांकां उक्ती करता. जें उणेंपण तांच्या जिवितांत आसा तें भरून काडून देव तांकां भुरग्याचें देणें दिवंक सोदता. आनी ह्या वरवीं जें मिसांव देवान जाकारियास, एलिझाबेथे आनी उपरांत जोवांक दिल्लें तें फुडें वेता आनी ह्या तिगांय आपल्याक दिल्ल्या ह्या मिसांव शार्ती पावोवंक ती वावुरतात. भाव भयणीनो, सेवा धर्मांत तर आमकां हे नमुने तर मेळ्ळ्या जे आपणाक दिल्ले मिसांव शार्ती पावयतात म्हूण. जाल्यार आमकांय जण एकल्याक बावतिस्मा वरवीं मेळ्ळें मिसांव ह्या संवसारांत जियेत आसतना शार्ती पावोवंक, देवाचे सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां जण एकल्याक कायदो जावन आसा. आनी देखून पयले सुवातेर आमचें मिसांव आमच्या खासगी जिवितांत बावतिस्मा वरवीं आमकां जण एकल्याक हें देवाचें मिसांव फुडें व्हरूंक आमकां सोयीक मेळटा. आमची जबाबदारी आमच्या हातांत
देवान आपले मिसांव घातला आनी आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां जण एकल्याचें मिसांव आमी जण एकल्यान फुडें व्हरूंक जाय. आमचें मिसांव दुसऱ्यान फुडें व्हरूंक जायना. आमचें मिसांव आमी फुडें व्हरूंक जाय. आनी देखून गरज आसा दर दिसा आमचें जिवीत जियेत आसतना म्हजें मिसांव हांवें ओळखून घेवं. देवान म्हाका मिसांव दिलां तें हांव कसो फुडें व्हरतलों हाचेर भर म्हजी घालूंक, हाचेर नदर म्हजी दवरूंक आनी देवाचो आदार मागून म्हज्या जिवितांतल्यान हांवें हें मिसांव फुडें वचूंक. आनी आयच्या आमकां शुभ वर्तमानांत उगडापें जालां जाकारियास आपलें मिसांव ओळखून घेतालो आनी आपलें मिसांव ओळखून घेता खासगी जिवितांत. आनी देखून आमी पळयलां तीं दोगांय घोव बायलां दर मनशां कशीं जियेतात आपले खासगी जिवितांत. देवाक मानता तसलें जिवीत जियेतात आनी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवन आपणाक दिल्लें मिसांव ती फुडें व्हरतात. आनी देखून बाबुणीनो आमकां ती देख जातात. आमचें खासगी जिवीत जियेत आसतना आमी जण एकल्यान ह्या संवसारांत जियेत आसतना जेजूच्या तत्वा प्रमाणे जिवूं. आनी देखून आमी जण एकलो जेजूच्या तत्वा प्रमाणे जिवुया आनी ह्या वरवीं आमच्या खासगी जिवितांत जे मिसांव आसा ते फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर आमचें मिसांव आमच्या घराब्यांत घोव बायल कशी पयल्या वाचपांतूय आमकां मेळ्ळां मानोवा आनी ताची पोतीण आनी शुभ वर्तमानांत जाकारियास आनी ताची पोतीण एलिझाबेथ दोगांय तीं बराबर सांगाता जियेतात. आनी कितें पयल्या वाचपांत आमकां स्पश्टपणी दिसून आयलां जेन्ना तिच्या मानवाचे पोतिणीक देवदूत दिश्टी पडटा आनी सांगता कितें घडचें आसा त्याची पोतीण मानवाक सगळें सांगता. म्हणजे कांय लिपयनात एकामेकाक उट्टे करतात आनी एकामेकाच्या सांगाता आपल्या कुटुंबांत ती जियेतात. आनी देखून आमचेय कुटुंब जियेतले जाल्यार कुटुंबाचें मिसांव फुडें व्हरतले जाल्यार आमी कुटुंबांत जियेतलीं आवय बापूय भुरगीं सगळीं सांगाता मेळून बाबुणीनो आमचें कुटुंब बरें करूंक गरजेचें. एकामेकाचो आदार दिवन आमचें कुटुंब आमी सांबाळूंक गरजेचें. आनी आमच्या कुटुंबांत तर आमी बरें तर जिवीत जियेता घोव बायल सांगातान जियेता जाल्यार आमच्या कुटुंबांतल्यान आमी देवाचें मिसांव फुडें व्हरता आमचें कुटुंब बरें करून. आनी देखून दुसरे सुवातेर आमचें कुटुंब बरें करुया आनी ह्या वरवीं देवाचें मिसांव फुडें व्हरूंक वावरुया. आनी तिसरे सुवातेर आमचें मिसांव आमचे सरभोंवती आमी एकवडीं जियेना आमी समुदायान जियेता आनी आमचें मिसांव जावन आसा आमचें समुदाय जिवीत पडसडीत करूंक उजवाडीत करूंक जिवाड करूंक. आनी देखून आमी जण एकलो समुदायांत रावतलो आमचें जण एकल्याचें मिसांव वळखून घेवन एकामेकाक सहकार आमी दिता आनी ह्या वरवीं आमच्या सहकारा वरवीं आमी जायतें बरेंपण आमचे समुदायांत हाडटा. बाबुणीनो आमी देवान दिल्लें मिसांव आमचे समुदायांत शांती पावयता आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितांतल्यान आमी आमचे सरभोंवती हेरांक जेजूची सडवण पावोवंक वावुरता आनी आमी आमच्यांनी पावोवंक जाता. आनी देखून आमचे समुदायांत जियेत आसतना बऱ्या कामाक एकामेकाक सहकार दिवया बरें उतर दिवया आनी ह्या वरवीं आमचे समुदायांतूय बाबुणीनो देवाचें मिसांव साकार करूंक आमी जण एकलो वावरुया. हें देणें आमकां फावो कर म्हूण हे मिसान त्याच दोनूय देवाचो आदार आनी बोड आमकां मागून घेवया.